आमची बाळकुली भुरगीं त्यांनी सुंदर अशा आपल्या गायनांतल्यान सगळ्यांक मंत्रमुग्ध केले. तांच्या खातीर सगळ्या जाणांनी ताली वाजयल्यो. आमी ह्या पत्रादेवीच्या स्मारकाचेर स्वातंत्र्य दिन मनयता आसतना आमकां सगळ्या जाणांक याद जाता म्हणजे 15 ऑगस्ट 1947 जरी भारत देश स्वतंत्र जालो आमी पारतंत्रांत आशिल्ले आनी तब्बल म्हणजे 14 वर्सांचे ताच्या उपरांत पारतंत्र्य पोर्तुगीजाच्या जुलमी राजवटींतल्यान आमी रावले आनी त्या जुलमी राजवटींतल्यान आमकां सोडोवपा खातीर देशभरांतले स्वतंत्र सेनानी ज्यांच्यांनी आपली प्राणाची आहुती 15 ऑगस्ट 1955 ह्या दिसा दिली. म्हणजे तब्बल म्हणजे एक देश स्वतंत्र जाल्याच्या उपरांत 8 वर्सांनी प्रत्येक फावटी दर 15 ऑगस्टाक पुराय देशभरांतल्या स्वतंत्र सेनानी उठाव करून येताले की गोंयांतले परत एकदा पूर्ण भारत देश वा अखंड भारत देश स्वतंत्र जावपाक जाय म्हणून. पण तेन्ना आशिल्ल्या सरकाराक सहकार्य तांकां न मेळ्ळ्या कारणान म्हणजे ज्यो 30 अधिक लोकांची प्राणाची आहुती 15 ऑगस्ट 1955 ह्या दिसा जाली ते आमी आयजूय विसरूंक शकना. आमी शेषनाथ वाडेकर आसतले, हिरवे गुरुजी आसतले, कर्नल बेनीपाल सिंग आसतले, हांचेर पोर्तुगीजांनी ज्यो गुळयो झडल्यो आनी त्या दिसा तांणी आपल्या प्राणाची आहुती दिली तो दीस आमी केन्नाच विसरूंक शकना. त्या सगळ्या विरांक नमन करपा खातीर त्या सगळ्या विरांक याद करपा खातीर पत्रादेवीचो हो पुण्य स्मारक आमी खूब दीस जालो जरी पेंडींग उरला आसत जाल्यार तो भव्य स्मारक आनी त्या सगळ्या शूरविरांनी ह्या 33 जाणांनी हांगासर आपल्या प्राणाची आहुती दिली त्या प्रत्येकाची पाटी हांगासर लागतली आनी त्या प्रत्येकाच्या माहिती जी आसा ती ह्या पटलाचेर लावपाचें काम आमचें सरकार थोड्याच दिसाच्या भितर करतलें. तें आतां 19 डिसेंबर पर्यंत हे पत्रादेवीचें पुण्य स्मारक हांगासर पुराय जावपाचें आसा आनी तें लोकार्पणूय जावपाचें आसा. हे ऐतिहासीक स्मारक ठरतलें कारण 15 ऑगस्ट 1955 हो दीस आमी गोंयच्या इतिहासांत केन्नाच विसरूंक शकना. कारण त्या खातीर घडये कदाचित गोंया पेक्षाय चड लोकांनी प्राणाक नो डावट म्हणजे बाळाराया मापारी आसतले हेंच्यांनी आपल्या प्राणाची आहुती आनी असंख्य स्वतंत्र सेनानी गोंयांतल्या प्राणाची आहुती दिल्याच पण देशभरांतल्या स्वतंत्र सेनानी हांगासर येवन आमच्या खातीर आमची प्राणाची आहुती दिवप हे एक व्हड गजाल आशिल्ली. म्हणून तर म्हज्या सरकारान तांकां मरणोत्तर तांचो सत्कार करपाचोय ठरयलो आनी कर्नल बेनीपाल सिंग हांच्या खुद्द घरा कडेन ताची जी वीर पत्नी आजूय हरियाणांत आसा तिका सलाम करपा खातीर तिजो गौरव करपा खातीर आनी तिका म्हणजे आमी म्हणटा तसो गोंय सरकारच्या वतीन पुरस्कार भेटोवपा खातीर 10 लाख आनी तो पुरस्कार भेटोवपा खातीर हरियाणांत खुद्द हांव थंय गेलो आनी तांकां गौरव भेटयलो. ही म्हाज्या खातीर गौरवाची गजाल आसा. आमी पळयता की आज स्वतंत्र जावन 78 वर्सां पुराय जाली, गोंयांत स्वतंत्र जावन 63 वर्सां पुराय जाली. पण हे सगळें करता आसतना साबार गोंयचो विकास पत्रादेवी पासून पोळ्या पर्यंत आमी जो नॅशनल हायवे पळयता तो ह्या 10 वर्सांक आमकां दिसता. म्हणजे एकंदर गोंयचो विकास इन्फ्रास्ट्रक्चर डेव्हलपमेंट आनी ह्युमन रिसोर्स डेव्हलपमेंट ह्या दोनूय क्षेत्रांत आमी खूब मोठ्या प्रमाणात सातत्यान करीत आसा. डबल इंजीन सरकार म्हणजे प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदीजीच्या सहकार्यातूच हे आमकां करप शक्य जालें. अदरवायज इतक्या मोठ्या प्रमाणांतलो विकास करप गोंय सारकिल्या ल्हान राज्याक कदापि शक्य नाशिल्लो. 35,000 कोटी पेक्षा चड पयशे म्हणजे गोंयच्या बजेटाच्या पेक्षा आनीक 10% चड पयशे ह्या इन्फ्रास्ट्रक्चर डेव्हलपमेंटात आमी फाटल्या 10 वर्सांत घातल्या. म्हणून नॅशनल हायवेचेर आशिल्लो अटल सेतू तिसरो, जुवारी ब्रिज दुसरो आनी मनोहर पर्रीकर बायपास काणकोणा आशिल्लो तिसरो आमकां हांगा पळोवपाक मेळटा. आनी ह्या पुराय विकासांत सगळ्यात मानाचो तुरो जर कितें आसत जाल्यार मनोहर इंटरनॅशनल एअरपोर्ट जो पेडण्या खातीर गौरव आसा, पेडण्या खातीर विकास आसा. पेडण्याचो पुराय विकास जाता आसतना आमी सगळे जाण सातत्यान पळयता. ह्युमन रिसोर्स डेव्हलपमेंट करता आसतना आमी ITI स्टेट ऑफ एक्सिलन्स सेंटर ओपन करप, एविएशन स्किल डेव्हलपमेंट सेंटर ओपन करप आनी आमच्यो IIT, NIT, GIM, PITS आनी हेच्याच बरोबर नॅशनल फॉरेन्सीक सायन्स हाजे सारक्यो विविध कॉलेजीस गोंयांत सुरवात करता आसतना एक बरो ह्युमन रिसोर्स क्रिएट करपा खातीर आमी सातत्यान प्रयत्न करीत आसा. इनोव्हेशन आसतलें, स्टार्टअप आसतलें, रिसर्च आसतलें हे सगळ्यांक आमी उत्कृश्ट भर दिता आनी ताच्याच खातीर गोंयांतले भुरगे हे रिसर्च सेक्टरांत फुडें येवचे, स्टार्टअप पॉलिसीत फुडें येवचे हाजोय बी भर आमचो सगळ्यांचो आसा. आमी हे सगळें करता आसतना स्वदेशी खातीर केन्नाच विसरूंक ना. आज आमी पळयता की भारत देशांतली 3री महासत्ता आर्थीक बाबतींत आसा. आमकां 1 नंबराचेर जर वचपाक जाय आसत जाल्यार आमी स्वदेशीचेर म्हत्व हें पटोवन दिवचें पडटलें. आमी जी गोश्ट घेता ती आमच्या हस्तकारागिरांत तयार केल्ली आसपाक जाय. आमी जशें म्हणटा इट इज अ वोकल फॉर लोकल
आमच्या गावात तयार केले जाता, गोंयांत तयार केले जाता आणि देशात तयार केले जाता, हाजेर भर आमी सगळ्या जाणांनी दिवचो पडटलो. तेच आमी घेवचे पडटले, जाल्यार आमी स्वदेशीचो नारो तो सातत्यान सगळ्या जाणांनी दिवचो, हें हांव आयच्या दिसा तुमच्या कडेन मागता. तुम्ही मेक इन इंडिया हे कन्सेप्ट तुम्ही फाटल्या प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदीजी हांच्यांनी सत्ता हातात घेतल्या उपरांत ऐकल्या, आणि हो मेक इन इंडियाचो जर तुम्ही कन्सेप्ट जर ऐकला आसत जाल्यार तुम्ही पळयता की ऑपरेशन सिंदूर हातूंत तयार केल्ली डिफेन्सची सगळी म्हणजे मिसायल्स जी आसतली ती मेक इन इंडियाच्या कन्सेप्टाच्या सकयल भारतात तयार जाल्ली आसा. म्हणून आज मेक फॉर द वर्ल्ड किंवा मेक फॉर द ग्लोब ही संकल्पना आज आमी देशात मांडपाक लागलेले आसा. भारत देश हो सुपर पॉवर जाता आसतना पुराय जग पळयता, म्हणून तर वेगवेगळ्या पद्दतीचे आडमेळे धोरण हे सदोदीत हाडीत आसा. आणि 1940 स्वातंत्र्य दिन मनयता आसतना आमी विकसीत भारत 2047 हे स्वप्न साकार करपा खातीर आमी हातात घेतला. आणि हे स्वप्न जर साकार जातलें आसत जाल्यार एकटे प्रधानमंत्री आनी एकटो मुख्यमंत्री करूंक शकना. ताका साथ जाय ती तुमची आमची सगळ्यांची. ताका साथ जाय ते ह्या देशांतल्या तरणाट्यांची. आमी जाका म्हणटा की ह्या 4 पिलराचेर जो देश चलता म्हणजे युवा शक्ती, नारी शक्ती, किसान शक्ती आणि गरीब कल्याण. आता तो युवक हो तितकोच म्हत्वाचो आसा, कारण विकसीत भारत 2047 जेन्ना जातले तेन्ना फाटल्यान बसलेली माझी भुरगे तरणाटे ते खऱ्या अर्थात त्या विकासाचे वाटेकरी आसतले. पूण तरी इनोव्हेशनात